17 वर्षा पिरायचे चलयेक असैमिक मरण आयल्याची घडणूक नाशनोळा वाठारात घडली। तिच्या घरच्यांक जेन्ना ते बेशुद्ध अवस्थेत सापडले तेन्ना हे दुखेस्त प्रकरण उक्ताडार आयले। सूत्रांनी दिले माहिती प्रमाण तिच्या घरच्यांक ते बेशुद्ध अवस्थेत सापडले आणि रोखडेच तांणी पुलिसांक कळयले। म्हापसा पुलिसांच्या पंगडान घडणुकेच्या थळार धाव घेवन प्राथमिक चौकशी केली। कूड पोस्टमॉर्टम जाल्या उपरांत परत फामिलीक दिली। ह्या प्रकरणाची फुडली चौकशी सुरू आसा। आयज एक व्हडलो एक इन्सिडंट घडलेलो आसा, एक ट्रेजेडी जाल्ली आसा आमच्या गांवचो आनी आमच्या गांवचो एक मित्र, तेजी चली 17 वर्साची, ती कालूच तेजें मरण जाल्लें आसा। सस्पिशियस मॅनरान जाल्लें आसा। जे घरान ते एकलेच आसले आनी तेजो बापूय आमचो मित्र नारायण परब, तो GMCन कामाक आसता, तो कामाक गेल्लो। तशीच तेजी बायलूय कामाक गेल्ली आनी चली घरान एकलीच आसली। तर दनपारां 2 सुमार तेंच्यांनी फोन केल्लो तेका, पण फोन घेवंक ना। तेज्या उपरांत परतो 3:30 सुमार तेंच्यांनी फोन केलो, तर फोन घेयना म्हणून डावट पडलो म्हणून तेजी चलयेची आवय घरा येयली। तेन्ना घरा येवन पळयत जाल्यार ते बॅडीर अशें मृत्य अवस्थेंत तांकां मेळ्ळें। आनी आजून तेज्या उपरांत सांजची मागीर बॉडी GMCन हेका पोस्टमॉर्टमाक व्हेल्ली। तेज्या उपरांत आयज बॉडी हँडओवर जाल्ली आसा। आजून रिपोर्ट आमकां मेळूंक ना, एक्झॅक्ट कॉज ऑफ डेथ आमकां कळुल्लें ना आजून, पण आजून पासून कितें तें आजून सारकें कारण आमकां कळना। आतां बॉडी ऑलरेडी हाडलेली आसा, फॅमिलीक दिल्ली आसा, हँडओवर केल्ली आसा। सो सगळे आमी हांगा तेंच्या घरा कडेन जमलेले आसा। तर चली आमी इतले ल्हानपणासान ते चलयेक पळयल्लें आसा, एक बरें स्वभावाचें भुरगें आनी सदांच चलतना अशी मान सकयल घालून चलताले। खूब दुख्ख जाता आमकां आयज अशे तरेन तेजें मरण जाल्लें आसा भुरग्याचें। आनी सांगपाचें म्हणल्यार भुरगें तें बरें शिक्षणाकूय बरें आसलें, अंदू 12वेक आसलें तें आनी बरें शिकतालें। बापायक खूब तेजी चेडवा बद्दल अपुरबाय आसली, खूब तो केअर घेतालो चेडवाचो। आनी आयज अशें घडलेलें आसा, खूब दुख्ख जाता सांगपाक, कित्याक तो बरो आमचो एक मित्र जावन आसा आनी एकूच तेजें भुरगें जावन आसा, तेंच आयज ना जाल्लें आसा। कितें म्हणटा सस्पिशियस म्हणजे तशें आमी सांगू शकना, पण तें सस्पिशियस आतां एक कितें तरी दुबाव आसा। कित्याक हांगा खुबशीं कन्स्ट्रक्शनां चालू आसात आनी हांगा भायले खुबशे लेबर हांगा काम करतात आनी तितून असो दुबाव जाता, पण आमी तशें उलोवंक शकना। कित्याक पोस्टमॉर्टमाचो रिपोर्ट येयल्या उपरांत कितें तें खरें तें फॅक्ट भायर सरतलो, सो तशें आमी सांगू शकना। पण भुरग्याचो एक बरो नेचर आसलो, आयज आमकां खूब दुख्ख जाता आयज ना जाल्लें। काल इन्सिडंट घडलो पळय, फॅमिलीचें कितें म्हणणें बीन आसा हाचेर? फॅमिलीचें म्हणणें तेणें तसो स्टेटमेंट करूंक ना, पण आमी तेका विचारलेलें की बाबा कितें जाल्लें अशें भुरग्याचें, बरें सिकनस बी कितें आसलें, तर तेणें सांगलां तशें कांयच नासलें, सारकें नॉर्मल आसलें, कांयच सिकनस बी तशें कांय नासलें। कित्याक सकाळीं पासून मातशें लेट उठला ते, पण च्या बी पिलां, सगळें तेजें वेवस्थीत जाल्लें आसा। आनी ह्या दिसांनी घरा आसले, हॉलिडे आसले म्हणून ते घरात आसताले। सो तुम्ही आता म्हटलें पळय कन्स्ट्रक्शन सायट कुशीक चालू आसा, सो दार विंडो जेन्ना फॅमिलीन तेका स्पॉट केलें तेन्ना दार विंडो कितें ओपन बीन घराचें आसलें? तशें सांगपाचें म्हणल्यार लॉक नासलें दाराक, फाटलें दार बंद आसलें, फुडली गेट ओपन आसली, फक्त लॉक नासलें, गेट बंद आसली। सो जे आमकां म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे तेंच्या पेरंट्सा कडल्यान फक्त गेटीक लॉक नासलें, पण फुडले जे कॅमेरा फुडल्यान घरा फुडल्यान आमी पळयतात तेंचे कॅमेरा आसा 2, तितून पुलीस जेन्ना काल येयले तेंच्यांनी सगळो फूल पळयल्लो आसा। तितून कांयच अशें कोण एंटर जाता तशें दिसना। इन्सिडेंट कितल्यांक घडलो काल? हो सादारण 4:00 घडलेलो आसा। कित्याक जेन्ना आवय तेजी घरा पळोवपाक येयली तेन्ना ते मृत अवस्थेत तांकां मेळिल्लें आसा। सो तेजे पयलीं जाल्लो जावंक शकता असो अंदाज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।